भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 31 verse 17 उतार. आज आमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळा दाविदाच्या किर्तनाचे अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. मोगाचें न्हू जिवितान आमकां एकसोपण घडये घडये भोगते आसा. जिवितान हर एक घडी आमी निराश जाता. जिवितान आमकां सगळ्यांनी सोडला म्हूण आमकां भोगता. जिवितान आमचो मोग करतली कोणूच ना. हांव कोणाकी नाका. हांव कोणाकी नाका रे. हांव कोणाकी नाका जाल्लो म्हण आमच्या जिवितान घडयेन घडये आमी चिंताव आनी गरगाते आसा. मोगाचें न्हू सकाळीच्या वेळा आपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका कित्याक हांव तुका उलो मारता. तुज्या निरासपणान तुज्या एकसरपणान उतार देवाचें म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी 4 अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. जावफ्रो तुज्या जिवितांत तुका कोणी हाताक धरसले ना. जावफ्रो तुज्या आदाराक कोण ना. जावफ्रो तुजे फ्रेंड सर्कल तुका सोडून वता. जावफ्रो आज एक सकेला मट्टार तूं आसाय. जावफ्रो तो देव तुका म्हणटा तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. त्या खातीर हे म्हणटा परतून तुका मान आनी हांव तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता. तुका मान फावो हांव तुजो मोग करता. कोणेय तुका केंडू नी. कोण तुज्या पक्ष आसूं दी ना आसूं दी. हांव तुजो देव. हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुजो देव तुज्या हाताक धन चलयता. कोणेय तुजो हात सोडला रे हांव तुजो देव तुज्या हाताक घट धर. तुका वाट दाखयतलो देव हांव जावन आसा. मोगाचें न्हू सकाळच्या वेळा त्या देवाक आमी अर्घ्य दिवया. ताच्या मोगाक मीत मेर ना. ताच्या काकुतीक अंत ना. हर एक दीस तो म्हणटा. हर एक दीस
तुझं जांफू दी जिवितांत तुजो कलर कसो आसूं दी, तूं कशी आस, कशें राव, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सर्गीच्या बापाक काळसातून आमी अर्घा दिवया. बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. बापा, तूं विस्वासी आनी दयाळ, तो काकुळटार जावन आसाय. तुज्या तसलो देव कोणूच ना. हर एक दीस म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्यांच्या दृश्टीन मोलादीक जावन आसाय. परतून म्हणटाय की हर एक घडी आयसाय वसवान भिया नाका, कित्याक हांवेंच तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजोस, तूं म्हजोस, तूं म्हजोस म्हणून हर एक दीस म्हाका तूं उलो मारताय. ह्या सकाळीच्या वेळा आमी खंतीन अस्कतकेन असमाधान आयज दीस आमी आराम करता जावफरो. देवाचे उतार आमकां म्हणटा आसा सकाळीच्या वेळा, तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक, भिया नाका, कित्याक तूं म्हजोच जावन आसाय, म्हजोच जावन आसाय. आज कोणी तुजेर जैत व्हरून चिंता जाला ती तुजे जैत व्हरची ना, कित्याक हांव तुजो बळवंत देव. एक्सोडस चॅप्टर 14:14. आज तुज्या पक्षान आज सगळ्या तुज्या दुस्मानाचेर हांव झुजतालो, तूं शांत राव म्हणलो देव आज आमच्या सांगात आसा, आमच्या सांगात आसा. त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी उगळसया. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक ल्हानशी काणी हांवें युट्यूबार वाचली. एक मंक म्हळ्यार एक ऋषी एक तपस्सू करून एक सुवातेर बसता. पळयता आसतना दोळे उगते कावळो दोळांत ते दुका घालून रडते आसा. ह्या ऋषीक जायते बेजाराय भोगली आनी विचारले कावळ्या लागीं ताणें, कित्याक रडटाय? ताका कावळो म्हणालो, तुमी आयकला जावं फुरो एक काणी. कावळो म्हणालो की म्हजो मोग करतली कोणी ना, कित्याक हांवें काळो, म्हजे सदां कोणूच ना, सगळीं म्हाका पळोवन सोंड धांवता, ताका तूं निराश आसा. परतून मंक म्हणालो, ऋषी म्हणालो, संवसारांत तशें घडतें आसा, त्या खातीर कित्याक तूं टेन्शन घेताय? जाल्यार कावळ्यान रडचें उणें करूं ना, परतून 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 रडत्या रावलो. ऋषी विचारलो, तुका कितें म्हजे तो हेल्प जायची? म्हाका कावळो आसतो दुसरें कितें म्हणे करीचे, कित्याक म्हणाली सगळ्यांनी म्हजे लागीं येयची, म्हजो मोग करीची. ताकाच ऋषी म्हणालो, एक काम कर, तुका ऑप्शन दिता. ह्या संवसारांत खंयची व्यक्ती या खंयची वस्त समाधानाची येता म्हणून सोदून घेवन ये, तुका कावळो आसतो दुसरें रूप हांव दिता. कावळो बारीक कुशेन उबोवन गेलो. उबोवन वेता आसतना ताका एक तुमकां कळीत आसा न्हंयत दोंका म्हणटात, स्वान दोंका म्हणटात. म्हज्या मोगाचे न्हू, ताच्या कडेन गेले. दोनी सोबीत वायट धवी दोन दोंका न्हंयत खेळोन आसली. आनी हो कावळो वचून दोंका लागीं म्हणालो, कितल्या सोबीत आसात तुमी, इवन नितळ सोबीत वायट कलर तुमचो जिवितांत, तुमकां भारी समाधान आसा न्हय की, तुमीच ग्रेट न्हय की म्हूण. ताकाच दोनी दोंगा म्हणा लागली की शी आमी कांटाळल्या, ह्या वायट कलरा पळोवन कांटाळून गेला आमी, कित्याक लोक आमकां फातर उडयता आनी आमकां हांगा थंय धांवडोन व्हरते आसा. त्या खातीर हो कलरच आमकां नाका म्हणून भोगला. त्या खातीर आमी कांटाळटे आसा, आमी निराश आसा जिवितान. ह्या दोनी दोंगांनी म्हणलें की आमी जिवितान निराश आसा, जिवितान खुशाल म्हणल्यार बरी वस्त म्हणल्यार पॅरेट खीर जावन आसा. तुवें ताका मेळ्ळा ताचो अनुभव तुका सांगता. आनी हो कावळो उबोवन बारीक खुशालें इवन पॅरेट खिरा लागीं गेलो की, आनी किरा कडेन सर कितलो सोबीत तुजो कलर, जिवितान सुखी म्हणल्यार तूं जावन आसाय. ताका पॅरेट म्हणाले की जिवितांत हांव निराश आसा, खंयच्याय फांट्यार म्हाका बसूंक जायना, कोण जाळ उडयता धर म्हाका पिंजऱ्यांत बंद करतात म्हणले एकच खंत, हांव हर एक दिसा म्हज्या जिवितांत रडोन आसा. पॅरेट म्हणालो खंय जिवितान खुशाल म्हणल्यार ह्या संवसारांत पिकॉक नविलू ताच्या लागीं वच, ताची जिविताचो अनुभव तुका मेळटले. कावळो बारीक कुशेन उबोवन बारीक कुशेन पिकॉकाले वचून म्हणलें की वाव कितल्या सोबीत तुजो कलर,
कितलो कुशाल आसाय ह्या संवसारान कुशाल म्हणला तूंच ताका नविलू म्हणालो गे हांव ह्या पिंजऱ्यांत हांगा उबोंक जायना बसोंक जायना तसल्या कश्टांत आसा म्हजे कश्ट म्हाका मात कळीत हांव कित्याक ह्या संवसारान पिकॉक जावन आयला म्हणलें म्हाका टेंशन ताका पिकॉक म्हणालो हुंगी थोड्या दिसा पयले हांव चिंतूंक रडोन आसली कित्याक म्हळ्यार देवा कित्याक म्हाका कावळो करून तुवें रचूंक न्हय ह्या संवसारांत सुखी म्हणल्यार कावळो कावळ्याक आपले गूण कळ्ळे कावळो उबोन कुशेन त्या संन्यासीलेक वचून म्हणालो की हांव कशें आसा तशेंच म्हाका पुरो कित्याक संवसारांत कुशाल व्यक्ती म्हणल्यार हांवूच जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो किर्तनांत 22:25 कित्याक म्हळ्यार आमी जायते फावटी आमी दुसऱ्यांचे पळोवन रडटा पळय तो बंगल्यांत आसा तो अमेरिका गेला तो थंय गेला तो हांगा आसा कितलो कुशाल आसा ताणें व्हडलो बंगलो बांदला ताका 4 भुरगीं 4 भुरगीं अब्रॉड आसात बरें कार आसा बरो बंगलो आसा बरी आस्त आसा हांव म्हज्या जिवितांत कांयच ना निराश रडणे म्हजी म्हणली कोणी ना म्हज्या मोगाचेनो तुमीच जिवितांत सुखी जावन आसा कितें आज जावं फुडें इल्ले कश्ट आसा तुजें इतलें समाधान तांच्या जिवितांत ना आज त्या बंगल्यांत आसा जावं फुरो ताका दनपारां जेवंक ना सांजेर जेवंक जायना हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर हाय कोलेस्ट्रॉल आज तूं 1 मैल चलोवन वता जावं फुरो तांच्यान अर्दे मैली चलोवंक जायना तांची पिडा बरी जायची जाल्यार अर्दे मैल मनीस चल म्हणटा डॉक्टर तांच्यान चलोवंक जायना म्हज्या मोगाचेनो आज आमकां कितें देवान दिला तांतूं आमी संतोश पावया कितें देवान आमकां दिला तांतूं आमी कुशाल जावया जावं फुरो तुका अशी 2 जाण भुरगीं ती इंडियान काम करता जावं फुरो तांतूं कुशाल जावया आज जावं फुरो शेजाऱ्याची भुरगीं अमेरिका आसा ते खंयच्या ड्रग्सान सांपडलात आमकां कळीत आसा गे तांची भुरगीं हप्त्याक 1 फावटी फोन करना तुजी भुरगीं सदांच सांजेर येवन मम्मे तूं कशी आसाय डाडा तूं कसो आसाय तुजी भुरगीं कितें म्हण येताना घेवन येता तांची भुरगीं वर्सा 1 फावटी येता आसतना तांचे वोजे घेवन तांच्या घरा येवन तांचे वोजे दिवन परतून ती सुसागेता फाटी वेता आसा जावं फुरो म्हज्या मोगाचेनो आमी दुसऱ्यान तिळच्या बदला आमचे भितर आमी करगोवच्या बदला आज जावं फुरो कावळो म्हणालो की हांवच निराश व्यक्ती म्हाका म्हजी म्हणली कोणी ना सगळ्यां कडेन वचून भोंवून येवंक आनी कावळ्याक कळ्ळें गे हांवच एक सुखी वस्त जावन आसा ह्या संवसारांत एक सुखी पक्षी म्हळ्यार हांवच जावन आसा कित्याक म्हाका आसता भितरलें समाधान हांच्या कोणा लागीं ना पळय वाचचें एक बडी कीर्तनांत 22:25 एकडे वाचया आमी तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना आज तुका मागणें करूंक वेळ आसा जावं फुरो सकाळीं मिसाव येतें दनपार आराधना बसतें सांजेर आमरीतेर तुज्या घरा आसा उतार म्हणटा पळया तुजेर विश्वास दवरता ती निराशी जावची ना परतून म्हणटा की मार्क चॅप्टर 10 वर्स 70 to 22 एक ग्रेस्त तरणाटो खंतीन गेलो ताची कडेन स्टोरी ऐकूया आमी जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे शिरशी धांवन आयलो आनी ताच्या पांयां शिरशी दिमी घालून ताच्या लागीं विचारूंक लागलो बऱ्या मेस्त्री सस्नीक जिवी जोडीचे जाल्यार हांवें कितें करीचें जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो कित्याक म्हणटा मुखार बरो म्हणलो एकलोच देव उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय उपादेश खंयचे ते जाणे ते बरे सत्रायन पाळ तितले गेला पुरो मुखार जिवेशी मारी नाका प्रद्वार करी नाका सोरी नाका फोडसाद सांगी नाका लुकसाण करी नाका तुझ्या आवय बापायक मान दी तो जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री हे सगळे म्हज्या भुरगेपणांत कर नायला मुखार तो वळ जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटी काडीन आसतना म्हणा लागलो की तुवें करी जाय जाल्यार एकच जावन आसा वस तुजें कितें आसा ते सगळे वीक आनी मेळ्ळो दुडू दुर्बळ दी आनी ये आनी म्हजो पाट लावकर त्या दळा ग्रेस्त तरणाटे मुखामोळ पावून गेले कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 म्हणटा की जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसा आज आमचे दिर्वे हे संवसाराची वस्त जाल्ली वयस जाला आमचे हरये कडेन दिश्ट
ह्या संवसाराचे वस्तेर आसतली आनी आमी निराश भोगतले म्हज्या त्या खातीर मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे रास आनी सगळे तुका मेळटले. कशे हे कावळ्याच्या जिवितांत 3 वस्तूला वचून पळोवन आयलो तेन्ना कळले की ती तेगाय जाण सोबीत आसा जावं तांच्या भितर समाधान ना. आमच्या मुकलो बंगलो व्हडलो आसा जावं तातूंत समाधान आसा की ना गी आमकां कळीत ना. ताच्यान की बरें तुजे भितर कितें आसा समाधान तातूंच तूं खुशाल आसा. तुज्या कुटुंबान 2 भुरगीं आसा इवन जावं ल्हान घर आसा जेवंक खावंक आसा बरें कर माया मोगान आसा तातूंच तूं संतोश राव. आयिल्ल्या ल्हानशा कश्टा खातीर दुसऱ्यांची विशय काडून देवाक दोसा नाका. देवा तांकां इतलें दिलें आमकां आजुनी तशेंच दवरलें. आज तुका एकवटपण कुटुंबान देवान रचून दिला. तुज्या कुटुंबान शांती समाधान दिला. बरी भलायकी तुका दिला. त्या खातीर देवा अर्घ दिवन संतोशान आमी जियोवया म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर परतून आमी फाटले मुखल्याक उजव्याक दाव्याक मुखार पाटी कोणाकी पळोवन आमी रडोवन आमी कंगाल जावन खंतिश्ट जावचे नाका. ताच्या बदलाक आमच्या देवा थंय आमी बळवून जावया. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया, मागया पवित्र आत्म्याचो आदार. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या वस्तूंतल्यान भायर येवन दैवीक मोगान भरायचे जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. सर्गीच्या सत्तेचो आदार आमी मागून घेवंक जाय. जुवांव प्रमाणे शुभवार्ता 20:16 म्हणटा की आत्मो साताचो तुजे भितर आयिल्ल्या वेळा तो संपूर्ण साताक वन पावयतलो. त्या सर्गीच्या आत्म्यान भरया आमी दैवीक आत्म्यान ह्या सकाळचे वेळ बरोवन सगळी सांगाता मेळोन मागया वेळा हे पवित्र आत्म्या ये तुझ्या कंपनीन तुजो इश्ट खंयच्या हुद्द्यार पावों दी. तुका देवान कितें दिला तातूंत दादोशी जा. तुका कितली सोबाय दिला तातूंत दादोशी जा. कितली भलायकी तुका दिला तातूंत दादोशी जा. कितें देवान दिला तातूंत दादोशी जा. कितें देवान दिला तातूंत दादोशी जा. कित्याक ते वर्तो आनी विस्वासी जावन आसा. ताच्या भुरग्यांचे ताची नदर हर एक कडेन तो लावन आसा. ताच्या भुरग्यांक ताच्या ध्यानांत तो भरून आसा. ताची दैवीक काकू जाणेकल्याचे वळून येवन आसा. आयच्या सकाळीच्या वेळार हे पवित्र आत्म्या तुझ्या दैवीक ध्यानान आमकां भर. आमची अस्कत काय उण्यापण आमची अडकळ्यो गिरारे बेजारे पयस कर. देणी लाभोंक तूं ये. म्हजे वयर देवत तूं ये. देणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या. परतून म्हणया म्हजे वयर देवन ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या. आसल्यान संतोष काय भोगोवंक आसल्यान खुशाल काय भोगोवंक आज म्हाका आदार दी फळ दी कृपा दी. तुज्या दैवीक ध्यानान भर पवित्र आत्म्या. बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा. बापा आसल्यान संतोष काय भोगोवंक म्हाका कृपा लाभय. म्हाका दिल्ल्या भुरग्यां खातीर म्हाका दिल्ल्या कुटुंबा खातीर म्हाका दिल्ल्या वावरा खातीर म्हाका दिल्ल्या भलायके खातीर म्हाका दिल्ल्या सोबाया खातीर म्हाका दिल्ल्या जाणवाया खातीर हांव तुका अर्घ दिता बापा. अर्घ दिता बापा. मागता बापा कामनांतल्या जणेकल्या व्यक्तींक भुरग्यांक तरणाट्यांचो फुडार तुज्या मुखार उबारता. आयसीयूत वेंटिलेटर आसता तुज्या मुखार उबारता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाक किमो डायलिसीस कोणाचें आसा तांकां तुज्या मुखार उबारता. कोणाचें ब्लड टेस्ट आज आसा कोणाचे रिपोर्ट येवचेर आसा. सगळ्या घरचे वता कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणाचे अंबसी अपॉइंटमेंट आसा. ह्या जणेकल्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा. ह्या सकाळीच्या वेळा हे जणेकल्याची मागणी गरजो विनवण्यो तुझ्या मुखार उबारता बापा. तुझ्या मुखार उबारता बापा. आमचे दया दाखय बापा. इतल्या बाबडे आपले पॅटिशनांक बरोवन घालात बापा युट्यूबार. तांचेर तुझे आशीर्वाद देवय. तांचेर तुजी बेसांव देवय बापा.
सगळ्या वायटांतां वेगनांतां खरकातां तांकां राखोन व्हर. ती भायर वेता आसतना, ती घरा भितर येता आसतना तांकां राखोन व्हर. ताच्या वावराचेर आशिर्वादीत कर. वावर करच्या सुवातेचेर तुजी बेसांवां देवय बापा. सगळ्या कश्टांतां तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मोगाचेनो आसल्यान आमी संतोष पावया. तुका 2 भुरगीं आसा, संतोष पाव. तुजो कूल अस्कत आसा, बायल अस्कत आसा, संतोष पाव. आसले आमी स्विकार करया. दुसऱ्याचे ताज्यान की चड आसा जावं फ्रो, त्या खातीर आसल्यांत आमी करगोन बसच्या पडला. आसल्यांत देवा अर्घा दिवन आमी संतोष पावया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक ताच्या लेफ्ट पांयांत कठीण एलर्जी आशिल्ली आनी ती एलर्जी गुण जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता सांगाता उसार नासली. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान म्हज्या पुताच्या भलायके खातीर हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेसू मारिफात म्हज्या पुताची संपूर्ण एलर्जी गुण जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव अंधेरीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव एका कंपनींत काम करनासलो आनी थंयसर म्हज्या काम केल्ल्या कमाईक म्हाका सॅलरी मेळनातली आनी त्या वेळार हांव कंगाल जालो आनी हांवें दुसरें ऑनलायन एप्लिकेशन जॉबाक घालें आनी म्हज्या फ्रेंड सर्कलान सगळ्यांकी म्हाका एक काम सोदूंक सांगलें. आनी मार्च म्हयन्यांत हांव कितलें कामां सोदल्यारी म्हाका कामां मेळनातलीं. तोवळ हांव देदेस्पर जालो आनी हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1. ही देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विचार नासलो. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलो. आनी तशेंच हांव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं, येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू, हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता म्हणून सदांच देवाक उलो मारून हांव मागून आशिल्लो. आनी देवाचे दयेन एकच म्हयन्यान हांवें एक कॉल रिसीव केलें आनी त्या कंपनींत जॉब वेकन्सी आसा म्हणून म्हाका कळोन आयलें आनी म्हाका तांची इंटरव्यू स्केड्यूल केली. आनी त्याच हप्त्यान हांव त्या इंटरव्यूवाक गेलो आनी थंयसर म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें. मात्र न्हय, म्हाका एक बऱ्या सॅलरीचे पॅकेज सयत म्हाका मेळ्ळां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कीर्तन 22:30 ओळी 1 ते 9 सांगात म्हणून उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 34, 1 to 9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्गान दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो,
ताका भियोन चला, ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. रेशमा म्हणले भयण आपल्या नवऱ्याची बेळ मानतावन साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो न्हवरो गव्हर्मेंट कामांत आशिल्लो आनी ताका प्रमोशन जाल्लें आनी लागींच पोस्टींग जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबदारां सांगाता मेळून उसार नासल्ल्या. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात 1.5 वर्सां उपरांत म्हज्या गोवाक लागींच कोडयाळांत पोस्टींग मेळ्ळां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्घन दितां. जोशुआ चॅप्टर 1:9 हांवें तुका फरमयलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य संडी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा म्हणली बाईन कासर गोडतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका काम करचे लागीं हांव पडोवन म्हजो हात दूख जाल्लो, कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें ना आनी तवळ तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं म्हजो हात गूण कर देवा, म्हाका काम करची सकत दी देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी प्रत्येक जावन येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्घन दितां. साम चॅप्टर 107:20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आयची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज ब्रेस्तारा सप्टेंबराच्या 25 तारखेर विशेष सुटकेचे आराधन चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर संजेर 7 वरां तावन 9:15 मुशेर आसतलें. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर सेबॅस्टियन आनी टीम ह्या सुवातेर हजर आसतले. दोनी लँग्वेजीसांत इंग्लीश आनी कोंकणीन ट्रान्सलेशन आसतलें. बॉम्बेंत आसली भाव भयणी येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्याच शुक्रार, सोनवार, आयतार सप्टेंबराच्या 26, 27 आनी 28 तारखेर 3 दीस तरणाट्यां खातीर विशेष रेसिडेन्शियल कन्वेन्शन आसा केला ताबोर भवन, रायते विलेज, कल्याण ह्या सुवातेर. फादर मॅथ्यू डिरेक्टर ताबोर भवन असो, तशेंच फादर डिबिन असिस्टंट डिरेक्टर ताबोर भवन असो आनी तशीच ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी टीम ह्या सुवातेर हजर आसतली. सगळ्या तरणाट्यांक एक वोत्तायेचें आपणे जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान सगळीं तरणाट्यानो आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. सुविनी म्हणली बाईन बॉम्बेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव गुरुवार आशिल्ली आनी त्या वेळार म्हजी डिलिव्हरी सेफ रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत कांयच अडकळ नासतना म्हज्या गर्भांत आशिल्ल्या भुरग्याक आनी म्हाका ह्या 9 म्हयन्यांनी राख देवा म्हणून येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हजी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावन हांवें एका सोबीत भलायकेवंत चेरक्या भुरग्याक जल्म दिला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्घन दितां. साम चॅप्टर 127:3 भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका म्हजी 3rd रावंड इंटरव्यू आशिल्ली आनी त्या इंटरव्यूंत हांव पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां हीं जावन आसात. साम चॅप्टर 9:9, साम चॅप्टर 18:2, साम चॅप्टर 46:1 हीं देवाचीं उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासलो. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका तांचे
इंटरव्यू आतावन कॉल आयला आनी म्हाका ऑफर लेटरी फावो जाला आनी तांणी म्हाका सिलेक्टेड म्हणून सांगलां. येदे व्हडलें आज आप म्हज्या जिवितान केल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 18 वर्स 2. सर्वेस पोर मुजें काडाप मुजें कोठें, म्हजो सोडवणदार म्हजो देव मुजें काडाप. हांव ताका शरणा येतां, म्हजी डाल म्हज्या तारणाचें शिंग मुजें बुरूस. प्रेज द लॉर्ड. हन्ना प्रिया म्हणली बहीण बँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 6 वर्सां तावन हांवें एका इस्कॉलांत काम करनासा आनी म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसारनासली, मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवातीक जेजू मारिफात म्हाका थंयसर परमनंट जॉब जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस पोरेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. मायकल रॉड्रिक्स म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव गर्भांचें कार्य जावन आशिल्लें आनी हांव गर्भांचे वेळार म्हजें काम मस्त रावून आशिल्लें. कितलें केल्यार तें घर पुरा जायनातलें. तवळ हांव कंगाल जाल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसारनासलो. तशेंच सदांच पावणे 3 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हजे सर्व अडकळ्यो पयस कर देवा म्हणून देवाक उलो मान हांव मागून आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें गर्भांचें काम बऱ्या रतीन जावन म्हजें घरांत तोकलाचें कार्यय बऱ्या रतीन जालां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजीन तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परा दुबळ्यां धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं खाण दिताय.